सगळ्यांक तुमका नमस्कार। आयज हांव मानशे वाड्यार आसा आनी कोरगांवां। आयज ही खऱ्यांनीच दुखाची गोश्ट आहा जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो। कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक ही अशें म्हाजे विचार जालो। आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें। तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळी फुडें पावलो। ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आहा आमचो, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच, तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा, जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो। तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो। घर बांदूनय न्हू, तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय। ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका, आनी ती जाणटी आहा, ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो। घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता। जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना, ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थंयसर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो। कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो। तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा। जे पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा। ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा। हें घर म्हणटा तें सदांच हें पयलें हें आसता, कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना। ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा। जेन्ना आमदाराक कळ्ळें तेन्ना ते हे भागान आमकां आमच्या नजरेन हाडूंक ना, सो पंचान नजरेन हाडलेलो जाल्यार आमी ऑन द स्पॉट। आनी एक्चुली जेन्ना आमी काल व्हिडिओ पळोवन म्हाज्या नजरेन येयले जाता आमी कॉन्टॅक्ट केले पंचांक की स्वता हांव म्हटलें येता, आमी सुद्दां हेल्प करपाक रेडी आसले। पण राती आमदारान फोन केलो, 2 मिनटांनूच परत कॉल केलो की आपण सकाळी पावता म्हणून लागले। आणि आमच्या निवृत्ती भाईन सुद्धा कॉल केलो, म्हटलं आम्ही 10:30 या म्हटलं आयसर आम्ही 10:30 भाई म्हणाले 10:30 नाका की सकाळी या बेगीन वचया म्हणाले, आमकां परिस्थिती पळोवपाची आहा म्हणाली खुद्द। आणि आम्ही सो हेल्प करपाक रेडी असले की आमकां उलोवप जाल्ले, पण आमकां काही म्हणले पंचान मातसो डिले केला की पंचाक खबर नसले की काय नसले ही आमकां खबर ना या वॉर्डाच्या पंचाक आमच्या। आणि अशी न्हू सरपंच 1-2 घरां अशी सामकीत आहा वीक, तेचेर काय आमच्या जातले नजरेन ती खंयच्या वॉर्डान येयली आमी ते पंचाक आमच्या पंचांक आमी आतां विचारतले, आमी तांकां सो हेल्प करपाक रेडी आहा आणि हेल्प करतले आमी तांकां। ओके, थँक्यू। ती सरासर तो माणूस की आयज म्हाका इतले जे आयज राजकारण पळयलें, पण जर गरिबांचो विचार करपी जर हाजे सर आसत। हांवें नागझर पासून ते वारकण पर्यंत तर कोरगांव पर्यंत हांव पळयतां, ज्यांनी त्यांनी मदत केलेली घराक, ती घराक अशी मदत न्हू की बाबा नळे दिले आनी दिले मदत न्हू, तर पूर्णपणे सरान आज पर्यंत हांव पळयतां घर बांदिसर त्यांनी पूर्णपणे तयार केलेले आहा घरां। आयज एक वारकणा एक चालू आहा, तशेंच आयज सरान त्यांचो पयलीं विचार कितें केलो तर तांकां खंय शिफ्ट करपाचो विचार केलेलो आसा, हेच म्हत्वाचो आहा। आनी घर सो हे उबें करपाक त्यांनी जो आयज फुडाकार घेतलेलो आहा सरान, ते म्हाका एक बरें दिसता। कारण सराच्या फाटीं सदांच आमी सदांच आसतले, कारण तो जो विचार करता बारीक लोकांचो तोच एक मोठो आहा। आनी बारीक जे गोष्टींचेर तो आयज बारीक विचार करून जो आयज हांगासर येयलेलो आहा, आयज ताका सकाळ फुडें येवन कितें करपाक जाय आसलें तर तेंचो विचार करून हांगासर येयलेले आसत। ते खरेंच तेंची परिस्थिती कितें आहा ती हांव एकच मागता सराक सुद्दां म्हणटा, ज्या बारीक लोकांचो विचार सरान करपाचो आनी सरात तुमच्या लोक फाटल्यान जे गरीब लोक जो आसा तो सदांच तुमच्या फाटल्यान आशिर्वाद आसतलो। आनी हेच्या फुडें आमी सदां तुज्या फाटीशी सदांच रावतलो, कारण ज्या गरीबाच्या फाटल्यान रावता थंय दिवाकर ते गव्हर्मेंट मागता, तेचे आधार मागता, उपकार मागता, ते आमकां घर बांदून दिवपाचे, मोठी बांदून दिवपाची। आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार। आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे? आमकां सांगलें, आमकां खूब खोशी जाली म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार। आमी टेन्शनान आसले, आमी कशी करतली घरां, पावसान सगळें उदीक वता, न्हिदोंक जागो ना। आतां आमदार आमकां फुडार तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी, आनी आमकां बांदून दिवनी इतलें मागता। आणि तांकां जीवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरुनी, आरोग्य तुम्ही असं आता बोलले म्हणून आमकां आमदाराचे धीर म्हाका
आता पावसात मी काय करू माझ्या हातून काय समजून आता पुढे वर देऊन माझा हात पावा ना हं? एक हडपा पडटा खूप जुने घर असं आहे पयलीचे मातयेचे घर आहे ताका लागून आता म्हाका दिसता ते पावसात अशेंच रावले जाल्यार ते मातशे चड डॅमेज जातले ते सरांक ते मॅसेज कोणी पावयलो आनी सर हांगा ताटून येयले आनी तांकां हेल्प करता रावन म्हाकाय बरें दिसलें कित्याक गरिबाक सदांच सर प्रोत्साहन फुडें सरतात हांवें तेंच्या नागजरे त्या खातीर खूब जाणांक घर बांदून दिले सरांनी आनी आमचे आयज ते मायणात पावले आनी खरोखरच सरांनी हे तांकां उपकार करून तेजें घर बरें बांदून दिवपाचें आनी आमच्या मानशेच्या वाड्या हे नांव सरांचे फुडें येवपाचें अशें म्हाका दिसता कित्याक सर सदांच गरिबांक फुडें सरता हांवें खूब पयलीं पासून आयकलें सरांचें पण आज प्रत्यक्ष म्हाका आमच्या वाड्यार येवन सरांनी कितें करून दाखयलें म्हाका खरेंच मना पासून बरें वाटलें खरें सर तुमचे खूप आभारी आहे.